नमस्कार, हांव श्रद्धा महाले साई कृपा मंडळाचे वांगडी. आम्ही जाणत आसतली गेल्या एक वर्सा सावन म्हणजे नोव्हेंबरान स्टार्ट जालो कोविड-19 अशें हे दुयेंस जगभरान पसरलेलें आसा. ह्या दुयेंसाक लागून खुबश्या लोकांनी आपलो जीव वगडायल्लो आसा आनी खुबश्या लोकांक हाचो त्रासूय जाल्लो आसा. देशा भायरच न्हय तर आमच्या भारत देशान सुद्दां हाचो खूब इफेक्ट जाल्लो आसा. आनी हाच्या वांगडा लडपाक खातीर सरकारान लॉकडावन जाहीर केलें. आमी सगळीं घरा रावलीं. जे कामाक वचपी लोक असले काम तांकां बंद आसलें. लॉकडावन म्हणजे टोटल रस्त्यार लोकूच दिसनासले. पूण तेन्ना आमकां दिसतालें पुलीस, आमचे जे डॉक्टर्स, आमचे नर्सीस, हॉस्पिटलां बंद जावंक ना, पुलीस स्टेशन्स बंद जावंक ना, जावं वखदां करपी कंपनीज ते बंद जावंक ना, फार्मसीस बंद जावंक ना, ते चालूच आसले. आनी तितून काम करपी लोक सुद्दां डेली बेसिसार म्हणजे सदां कामाक वयताले तशेंच वयताले. जेन्ना सगळो देश आपल्या घरान बसलेलो तेन्ना हे लोक आमच्या खातीर वावुरताले, आमच्या खातीर कोरोना वांगडा झगडटाले. आनी म्हणूनच ह्या लोकांक आमी कोवीड वॉरियर किंवा कोरोना वॉरियर्स अशें आमी म्हणटा. अशे खुबशे लोक आसा म्हणजे जेंच्यांनी अशें म्हणपाक जाता की आमी घरा कडेन सुशेगाद आसली कारण हे लोक आमच्या खातीर काम करताले. काम अशा प्रमाणान की वखदां पासून भुसारी सामाना पर्यंत सगळें आमकां घरान मेळटालें. म्हणजे इतली वेवस्था सरकारान तेंच्या थ्रू केल्लेली आसलेली. जे डॉक्टर्स आसा ते म्हणजे 24/7 अवेलेबल आसताले. फार्मसीज सगळे अवेलेबल आसताले. पुलीस तर प्रत्येक रोडाचेर म्हणजे एक जंक्शन सोडून दुसऱ्या जंक्शनार, तिसऱ्या जंक्शनार अशें आसताले. इतली कडक तेंची वेवस्था आसली की लोकांक कसलोच त्रास जावचो न्हू हेची तांच्यांनी खबर घेतलेली. आनी हे सगळेच कोरोना वॉरियर्स जावन आसा. अशेंच एक कोरोना वॉरियर, कोवीड वॉरियर आमच्या बरोबर आसा. आयज आमी ताची मुलाखत घेतली. ताका कितें हार्डशिप्स येयला जावं ताचो अनुभव कितें आसलो हे एक वर्स ताचे कशें गेलें ते एक नर्स जावन आसा. ताचें नांव दिपश्री राणे. ते आयज आमच्या बरोबर आसा. ते NPT कोवीड सेंटरान स्टाफ नर्स म्हणून काम करताले. सो आयज ताच्या बरोबर उलोवया आनी तेचो हो जो वॉरियराचो वॉर म्हणजे एज अ ते एक वॉरियर आसल्या कारणान हो वॉर तेच्या खातीर कसो आसलो, ताचो अनुभव कितें आसलो ते आमी तेचे कडल्यान जाणून घेवया. बाय दिपश्री, येवकार तुका. म्हाजो पयलो प्रश्न असो की हो कोवीड-19 जो आसा तो एक्झॅक्टली कितें, म्हणजे आतां ह्या कोविडा बद्दल खुबशे रुमर्स आसात सगळ्या मदीं. एक्झॅक्टली कितें हें तुमी सांगपाक शकता? COVID-19 is just corona virus. So corona virus एक व्हडले टर्म जाताले. So कोरोनाचो को, वायरसाचो VI and disease. It's a COVID-19 disease. So that defines the virus. हे एक व्हायरसा कडल्यान सगळे व्हायरसाचे सिम्पटम्स कितें, एकदा तूं कोविड इन्फेक्टेड जालें का व्हायरसाचे सिम्पटम्स कितें, तुका थंडी जाता किंवा ताप येता किंवा विकनस, ताळ्यान भर जाता. सो हे सगळे स्टार्टिंग सिम्पटम्स ताचे. मागीर हे सगळे डायग्नोज जाल्या उपरांत जेन्ना तुजी टेस्ट करता, हे तुका सिम्पटम्स आसा आनी टेस्ट करता, तो जर व्हायरस तुज्या मदीं मेळ्ळा जाल्यार तूं COVID-19 पॉझिटिव्ह म्हणून रिपोर्ट येता. पेशंट एकदा तुमच्या कडेन एडमीट जालो न्ही, सो पेशंटाक कितें SOPs आसले, म्हणजे तेचे रावपाचे, जेवपाचे, म्हणजे तेका कितें फॅसिलिटीज आसले तुमच्या कोवीड सेंटरान? पेशंटाक गव्हर्मेंटा कडल्यान जेवण बीन सगळें प्रोवायड केल्लें जातालें. सकाळचें च्या म्हण, मागीर दनपारां, मागीर सांजची परत च्या आनी रातचें जेवण, हें सगळें प्रोवायड केल्लें जातालें. आनी आमी व्हरून तांकां फक्त पावयतालीं जेवण. बाकी तेंचे कितें जे पर्सनल तेंचे रुमान रावताले एक रुमान, तेंचे स्टीम घेवपाचें नाल्यार आमी तांकां विटामिन्स बीन दितालीं. ते तेंचें मेडिकेशन ऑन डेली बेसीस चालू आसतालें. ओके. आनी तुमी आतां परत परत तांकां चॅक करपाक वयतालीं जावं तेंच्या संपर्कान येतालीं. आतां पेशंटाक क्वॉरंटायन केल्लो वयतालो कित्याक की तो पॉझिटिव्ह आसा आनी तेंच्यांनी दुसऱ्या लोकांक तो स्प्रेड करचो न्ही असो म्हणून. पूण थंय एडमीट जाल्या उपरांत तुमकां ऑब्वियसली तेंचे कडेन वयचें पडटालें. तुमी पॉझिटिव्ह जायत म्हणून अशें केन्ना भंय दिसनासलो? भंय हो सगळ्यांकूच दिसता. सगळीच भियेता, अजून आमी भियेतात. बट
दॅट वॉज अ नीड ऑफ द आर. आमकां वयचेंच पडटालें, बट आमकां सगळें प्रोवायड केल्लें गेल्लेलें. लायक आमी आमचे प्रिकॉशन्स सगळे PPE घालपाचे, डबल ग्लव्स घालपाचे, मास्क ट्रिपल लेयर N95 दोनूय मास्कां घालपाची, आनी फेस शिल्ड घालपाचे, गॉगल्स आसताले. हे सगळे आमी डोन जावनूच मागीर पेशंटा कडेन वयतालीं. तेच्या पयलीं आमकां पेशंटा कडेन वचूंक मेळनासलें, कित्याक आमकांय फॅमिली आसता, आमच्याय जिवाक धोको आसतालो म्हणून. आणि तुमची ड्युटीज म्हणजे तुम्ही फूल वीक 24 आवर्स थंयसर ड्युटीज आसले की ते तुमकां ऑफ आसले, म्हणजे घरा वचपाक मेळटालें? आमकां कशें आशिल्लें, आमकां वी वर गिवन ऑप्शन्स. बिकॉज आमचे MPT कोवीड केअर सेंटर म्हटल्यार MPTचो स्टाफ प्लस गोवा गव्हर्मेंटा स्टाफ आमी कंबायन जावन काम करतालीं. सो आमकां असो ऑप्शन दिलेलो की इधर तुमी शिफ्टींनी काम करा, ना जाल्यार तुमी फूल म्हयन्याची ड्युटी एक स्लॉटान काबार करा. सो आमी चूज केलें की आमी 24 आवर्स काम करतलीं. सो आमचो एक ग्रूप 4 जाणांचो वर लुकींग आफ्टर 180 पेशंट्स. सो 4 जाणां आमी एकदां ड्युटीर गेली काय 24 आवर्स केलो. दॅट वी यूज टू डू ऑल्टरनेट डेज. ऑल्टरनेट डेज आमी स दीस काम करतालीं. सो 6 दीस वॉज इक्विवेलंट टू 6 आवर्स पर डे फूल मंथाचो. मागीर आमकां 5 दीस हॉटेलान दवरतालीं. हे फूल ड्युटी ड्युरेशन सुद्दां आमी हॉटेलान रावतालीं ऑल्टरनेट डेज, आनी मागीर 5 दीस परत हॉटेलान रावतालीं. आनी 5व्या दिसा आमचे स्वॅब टेस्ट करताले. नेगेटीव आयलें म्हणटकीर आमी घरा वयतालीं. तेचे पयलीं आमी वचनासलीं. म्हणजे तुमकां मदीं एक 5 दिसांचो गॅप मेळटालो. 5 दिसाचो गॅप मेळ्ळो जरी मागीर टेस्ट जावन गेली की आमकां आनी एक वीक घरा मेळटालो. सो दीस वॉज वॉट वी हॅड ऑप्टेड फॉर. आणि तुमकां म्हणजे अशें हे काम करतना कितें अशी डिफिकल्टीज, म्हणजे तुका कितें अशे डिफिकल्टीज आयले? डिफिकल्टीज म्हणूंक शकना बिकॉज आमचें काम तें, बट ऑब्वियसली ते सगळे प्लास्टिकान डोन जावन तूं वयता पेशंटा कडेन. आमचें कशें आशिल्लें, आमचें सेटअप आमी सकयल आसताले कॅज्युलिटीन, आमचे पेशंट सगळे वयल्या फ्लोरार आशिल्ले. सो वी यूज टू डोन आनी आमकां वयर वयचें पडटालें पेशंटा फुडें. सो चॅकींग 180 पेशंट्स पर्सनली फिजिकली चॅक करून तांकां गुळयो दिवन तांकां सगळें हें करून तेंचे सगळे प्रॉब्लम्स आयकून येता म्हटल्यार आमकां एक 3 ते 4 वरां वतालीं. आनी फक्त इतलोच प्रॉब्लम आसलो की एकदां आमकां भितरल्या भितर घुसमटूंक जातालें, नाल्यार घाम येतालो सामको, भिजून वतालीं. आनी तितलेंच, नाल्यार एकदां कितें जातालें, पेशंट सपोज सामकेंच कितें बरें ना तांकां ट्रान्सफर करपाचें. हे सगळें आमकां डिफिकल्टीज म्हटल्यार एकटे पेशंट एकटे मनीस फिल्डार आसता, एक कोणाचें साथ आसता जाल्यार बरें दिसता. पेशंट जेन्ना सामको बरो ना आनी आमकां फोन करून सांगता तें सगळें घालून वचपाचें म्हटल्यार टायम वता. सो वयर कितें कंडिशन आहा तें आमकां कळनासलें. सो इतले सगळे हार्डशिप्स येताले, फेस करचे पडले तुमकां. आनी जे पेशंट्स आसले न्हू तेंचो म्हणजे रिस्पॉन्स कितें आसता? म्हणजे हांवें आयकलां की थोडे पेशंट्स बेजारताले, म्हणजे अशें न्यूजार सुद्दां आयले, म्हणजे सोशल मिडियाचेर, न्यूजार न्ही सोशल मिडियाचेर आयले की तांकां जाय तशें रावपाक मेळनासलें, बरें मे बी जेवण तांकां बऱ्या भशेन प्रोवायड करनासलें, किंवा म्हणजे थोड्यां कडेन डॉक्टर्स बऱ्या भशेन उलयनासले, काय तेंचे ते थंय रावन अशें मानसीक म्हणजे अशें जाता न्ही, म्हटल्यार खूब दीस एका कडेन रावन. तेंचो रिस्पॉन्स कितें आसलो तुमकां? सी कशें जातालें, कोवीड म्हटल्यार आमच्या खातीर नॉट जस्ट डिलिंग विथ द वायरस, वी हॅड टू डील विथ मेनी मेंटेलिटीज. सगळ्या पेशंटांची सगळ्या एक प्रत्येकाची मेंटेलिटी वेगळी असते. आता तांकां ते फ्री आसात, एक रुमान घातला फ्री आसात, पण तरी जेलीन घातल्या भशेन आसा. आनी तेंच्या मनात की घरान जर आशिल्लें जाल्यार तांकां जाय जाय तें खावंक मेळपाचें. तें डेली आतां हे प्रोवायड करतात तें तांकां खावचें पडटालें. सो तेच्या खातीर मनीस फ्रस्ट्रेट जाता. आमकां आतां डेली तेच वस्तू खावची पडटा, आमी फ्रस्ट्रेट जातलीं ना न्हू. आनी वेळार आमी तें जेवण जेवतालीं, आमी थंय ड्युटेक आसून जे येताले तेच आमी जेवतालीं. सो वी कूड अंडरस्टँड द अमाउंट ऑफ फ्रस्ट्रेशन वॉट पेशंट्स कूड गो. सो आमकां ते सगळें फेस करचें पडटालें. आतां गेले सिस्टर जेवण बरें येवंक ना, सिस्टर अशें येयलें, सिस्टर उदक कशी दा, सिस्टर आनी कितें, तेंचे सगळे कंप्लेनी आमी परत वयल्या स्थळा पर्यंत पावयतालीं. आनी मागीर तेच्या कारणान खूब सुदारणा केल्लेली आसा मागीर जेवणान बी. आनी जे म्हणजे थोडे लोक हांवें अशें पळयलां परत परत 5-5 मिनटांनी ते सॅनिटायझर घेवन हात धुवप, म्हणजे मातशें हांगा टच केलें सॅनिटायझर लायलो,
मातशे भायर कोणा कडेन उलयलो परत घरा म्हणजे अशे लोकांच्या मनान एक तो एक भंय आसा म्हणजे ती एक कॅटेगरी आसा लोकांची जे खूप म्हणजे कोविड म्हटल्यार तेंच्यांनी खूपच सिरियसली घेतला ते तेचो कितें नेगेटीव इफेक्ट जावपाक शकता. कोविड ही सिरियसली घेवपाची गजाल जावन आसाच, बट ऑन द कॉन्ट्ररी सेकंडली आमी कितें करूंक जाय की अल्कोहोल सॅनिटायझर जे आसा तितून अल्कोहोल कंटेंट आसता, परत परत यूज केल्ल्या कारणान आमची स्किन ड्राय जावं शकता तातूंत. सो तो सॅनिटायझर हो मेडिकल युजाकूच दवरचो आणि सपोज भायर खंय गेला आनी तुका एमर्जन्सी कितें सॅनिटायझर एमर्जन्सी हँड वॉश ते एमर्जन्सी तितल्याच वखदाक यूज करचो. घरान आसतना शक्यतो आमी हँड वॉशूच घेवपाचो सोपान म्हण नाल्यार हँड वॉशान कित्यानूय आमी बेश्टे रनींग वॉटरान हात धुले घरान पुरो. बट लिमीट करूंक जाय सॅनिटायझरचो यूज जस्ट बिकॉज ऑफ अल्कोहोल कंटेंट. आता तुम्ही ड्युटी करून एक थोड्या दिसांनी घरा वतली सो तुमच्या घरा कडेन तुमकां कशें रिएक्शन आसलें म्हणजे तेंचो सपोर्ट आसलो किंवा तुमी कोविड ड्युटेक वयता हें आयकून म्हणजे तेंच्यांनी तुमकां स्टॉप करपाक जावं कित्याक वयता भायर अशें कितें तेंचें कितें रिएक्शन आसलें. तांचें रिएक्शन म्हटल्यार ती भियाललीच लायक ऑल पेरेंट्स दे गेट स्कॅर्ड फॉर देयर किड्स भियाललीच बट तांकां एक जाणीव आसलेली मना कडेन की आमकां खबर आसलेलो तो पेशंट पॉझिटिव्ह आसा. आतां सपोज आमी भायर भोंवता आमकां खबर आसना हियर वी वर नोईंग दॅट बाबा तो पेशंट आमी जो डील करता तो पॉझिटिव्ह आसा. सो आमी सगळे प्रिकॉशन्स घेतली ही आमच्या घरांतल्यांक खबर आशिल्लें. दिपश्री हांवें अशें आयकलां की एक तुजें लग्न ठरलेलें डेट फिक्स जालेली पूण कोविडा खातीर तें पोस्टपोन जालें अशें थोडी म्हणटा म्हणजे वन ऑफ माय फ्रेंड शी वॉज टेलिंग मी. पूण कोविड जेन्ना आसलें तेन्ना लग्ना खातीर थोडे SOPs आसले सो थोड्या लोकांक घेवन तुका करपाक जातालें. तुवें कोविडा खातीर पोस्टपोन केलें की तुका कोविड ड्युटी करपाची आसली म्हणून तूं पोस्टपोन केलें. सी ड्युटी करपाची आशिल्लीच म्हाज्या मनान बट हांव अशें म्हणूंक शकना की हांवें कोविडा खातीर किंवा म्हाज्या ड्युटी खातीर हांवें पोस्टपोन केलें. म्हाजें अशें आशिल्लें की सगळे सबसेट जावचे सगळे आतां पळय 50 लोक जरी जाले ते 50 मदीं जर एकटो कोण इन्फेक्टेड आसत जाल्यार तो आनी थोड्यांक दिवंक शकता. जे 50 लोक आमी घेवन करपाची तेतूंतले सपोज एकटो कोण आसत तो आनी सगळ्यांक दिवंक शकता. सो ते लिमीट करपाक हें गरजेचें आशिल्लें की आमी घरांत रावचें किंवा हांवें म्हाजी ड्युटी कंटिन्यू करची. लग्न कितें आज नाल्यार फाल्यां जातलेंच ह्या वर्सा नाल्यार फुडल्या वर्सा जातलेंच बट त्या टायमार जें गरजेचें आसलें अशें म्हाका दिसलें तें हांवें केलें. आनी तुजे ते जे इनलॉज आसा जावं तुजो टू बी हजबंड आसा तेचें रिएक्शन कितें आसलें. माझो इनलॉ माय इनलॉ ही स्टार्टेड क्रायींग वन्स ही केम टू नो. खूब रडलें माय हजबंड्स फादर ही स्टार्टेड क्रायींग बट देन ताका कन्विन्स केलो म्हाज्या हजबंडान केलो आनी म्हाज्या मदर इन लॉन सुद्दां केलो ताका कन्विन्स की सद्या ताका वयचेंच पडटा ड्युटी करचीच पडटा आनी ताच्या मनान आसा. सो आमी ताका कांय म्हणचें न्हू आनी ताका तेजी ड्युटी करुनी. इट इज लायक अ चॅलेंज. या इट इज लायक अ वॉर यू आर गोईंग फॉर. इट इज लायक यू आर ऑन द बॉर्डर्स यू आर ऑन द वॉर and you are facing it and coming back. So that's how they convinced him, I convinced him, and I resumed my duty. तुका फॅमिली सपोर्ट आसलो तुजे इनलॉज टू बी इनलॉज तेंचोय सपोर्ट आसलो म्हणजे बाकीचे तुजे जे फ्रेंड सर्कल आसले जावं कितें तेंच्या कडेन म्हणजे तुका कितें रिस्पॉन्स आयलो. माझे फ्रेंड्स सुद्दां they were very supportive. Most of my friends being nurses, they were also on COVID duties. आणि बाकीचे जे फ्रेंड्स आशिल्ले आय वॉज हॅपी बिकॉज तांकां सपोज कितें त्रास जाले पयलीं फोन करून म्हाका विचारताले की आमी कितें करपाचें किंवा आमी कितें करूंक जाय. सो आय वूड से ओवरऑल म्हाका सगळ्यांचोच सपोर्ट आसलेलो. नेबर्स म्हणजे नेबर्स सुद्दां लायक दे वर व्हेरी सपोर्टीव इन द सेन्स हांव आयलें खूब दिसांनी काय म्हाजी खबर घेवप किंवा म्हाका कितें हाडप करून दिवप जस्ट टू कीप मी स्ट्रॉंग माझी इम्युनिटी बरी उरपाक म्हणून. सो तांच्यांनी भरपूर सपोर्ट केलो.
आणि सरकारा कडल्यान तुमकां एक एप्रिसिएशन म्हणून कितें म्हणजे तेंच्या कडल्यान कितें तुमकां मेळ्ळें जावं? आमी काम केल्ल्या कारणान आमकां मुरमुगांव पोर्ट ट्रस्टान आमकां फेलिसिटेशन केलें. आमी प्रत्यक्षान थंय वचूंक पावली ना बिकॉज आमी ड्युटी करताली. बट आमचो एमबीडीचो 15 ऑगस्टाचो प्रोग्राम जाता. सो तांच्यांनी थंय आमच्या एम्प्लॉइजांकां आपोवन कोण फ्री आशिल्ली तांकां आपोवन सर्टिफिकेट्स दिले. दे एप्रिशिएटेड आवर वर्क. आनी आतां सुद्दां आमी काम केलें म्हणून गोवा गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां मोमेंटोज दिल्ले जातले. सो सर्टिफिकेट्स दितली आनी आमकां एप्रिशिएशन जायतें मेळ्ळां सगळ्यां कडल्यान. आनी आमचे जे वयले डॉक्टर्स आशिल्ले गोवा गव्हर्मेंटाचे, आमचे डॉक्टर्स एमपीटीचे आशिल्लेच आमच्या वांगडा. बट त्या डॉक्टरांनी सुद्दां आमकां बरी सांबाळून घेतली. आमची हेल्थ पयलीं पळयलें. आमी कशी आमी बरे भशेन रावप आनी आमकां बरें सगळें मेळप हेची खूब काळजी घेतली तेंच्यांनी. सो आय थिंक आमचे खातीर इतलें पुरो आशिल्लें. आतां हॉस्पिटलान कोवीड सेंटरान आसल्या कारणान आतां वयल्या लेवलार डॉक्टर्स मागीर तुमी नर्सीस आनी मागीर जे थोडे स्टाफ आसा हावजकीपींग स्टाफ जावं अशे वर्कर्स म्हणजे क्लीन करता ते सुद्दां एक कोवीड वॉरियर्सूच न्हू. तेंचे कशें कितें म्हणजे तांकां कितें हार्डशिप्स येताले? आय वूड से आमच्या सेंटरार तरी जे हावजकीपींग स्टाफ आशिल्ले दे वर द मेन पीपल. कित्याक लोक जेवताले, लोकांच्या रुमान कचरो जातालो. प्रत्यक्षान 180 लोकांचो कचरो काडप नाल्यार कितें करप इज व्हेरी डिफिकल्ट फॉर 2 पीपल. ओके, दे वर 4 बट पयलीं एकदां वयताना 2 वयतालीं, मागीर दुसरी 2 जाणां वयतालीं. बट 4 मनशां खातीर सुद्दां इतले रुमान अटेंड करप वॉज डिफिकल्ट. आनी मेन थींग तांचे डिस्पोजल, की ते सारक्या जाग्याचेर डिस्पोज जावपाचे, थंयसून आनी कोणाक वचूंक जायना. किंवा आमी आतां खंय दवरतात थंयसरली गार्बेज कोणी जनावरां येवन व्हरची न्हू नाल्यार आनी कितें कुत्र्यांनी विसकचे न्हू ही तेंच्यांनी काळजी घेतली. आमी वयतालीं येतालीं आमची पीपीई काडटालीं ती आमी काडून बॅग्सांनी घालतालीं. बट ती बॅगां सारकी जाग्यार पावची ही काळजी तेंच्यांनी घेतली. सो आय वूड से दे हॅड अ लॉट ऑफ हार्डशिप्स देन वॉट वी फेस्ड. एवरीबडी हॅड द्या वर्क लायक सगळ्यांका तांच्या स्तराचेर तांची कामां सारकीच आशिल्ली. बट आय वूड से हावजकीपींग कित्याक मोस्ट ऑफ द हावजकीपींग तितली शिकिल्ली आसना तांकां सांगचें पडटा. बट आमी सांगलें आनी तेंच्यांनी आयकलें आनी तेंच्यांनी तशें काम केलें. हेच्या बद्दल तेंचे खरेंच कौतुक करूंक जाय. ही जी चॅलेंज तू जशें म्हणटा इट वॉज लायक अ वॉर फॉर यू. तुका ही लढाई लढून कशें दिसलें म्हणजे तुजें फिलींग कितें आसा? म्हाका खूबच बरें दिसलें बिकॉज खुबशे पेशंट अशे आसले हू आर व्हेरी नोन टू मी, हू आर व्हेरी लायक माय रिलेटिव्स ऑल्सो. म्हाजे पेशंट जायते हांव सड्यार रावता सो चडशे पेशंट वास्कोचे सड्या वयले आसल्या कारणान ते म्हाजे लागींचे आसलेले आनी तांकां म्हाका कॅर दिवपाक मेळ्ळो. हें म्हाजें भाग्य म्हणटा हांव. कित्याक म्हाजे पासून तांकां कितें फायदो जालो हाच्या खातीर हांव खूब हॅप्पी आसा. म्हणजे तू जे आतां हें केलां जे शिकला नर्सींग जावं कितें केलां तेचें एक सार्थक जालें अशें तूं म्हणपाक सोदता. खूब बरी गजाल आसा. तुका आतां म्हणजे सगळीं जाणां एक कोवीड वॉरियर म्हणून वळखता सो हेचेर तुका कितें म्हणपाक जाय? कोवीड वॉरियर हे आमीच न्हू पण सगळो प्रत्येक मनीस जो घरान राविल्लो आसा गव्हर्मेंटाचें आयकून किंवा स्वता म्हणून घरान राविल्लो आसा प्रत्येक मनशा भितर एक वॉरियर आसा की तूं घरान रावलो म्हणून तूं सेफ आसा किंवा तुवें लोकांका सेफ दवरला. सो आमी फिल्डार आसा हें आमचें काम. बट प्रत्येक मनशान हें सगळें आयकलें आनी घरान रावलो हेच्या खातीर हांव म्हणटलें की प्रत्येक मनशा मदीं एक वॉरियर आसा आनी प्रत्येक मनीस एक कोवीड वॉरियर जावन आसा. खूब बरें दिसलें दिपश्री तुज्या वांगडा उलोवन. कोवीड-19 हो एक अचानकूच आयिल्लो रोग आनी सगळ्यांक आमकां हालोवन दवरला. खूब कितें आमकां शिकपाक मेळ्ळें मेन म्हटल्यार कोविडा कडल्यानूय आनी आमच्या दिपश्री बाय कडल्यान सुद्दां. प्रत्येक मनीस कोवीड वॉरियर जावन आसा हें आपल्याचेरूच डिपेंड आसा की आपूण कशें कोविडाक फेस करतले जावन आपूण आपल्या बरोबर दुसऱ्यांची काळजी कशी घेतले. दिपश्री कडल्यान खूब कितें आयकपाक मेळ्ळें.
बाय दीपस्वी तुवें इतलो वेळ काडून आमकां इतलें तुमच्या बद्दल सांगलें, म्हणजे तुजो एक्सपिरियन्स, पेशंटांची मेंटेलिटी, तांकां कितें प्रॉब्लेम्स जाले, तुका कितें प्रॉब्लेम्स आयले, हें सगळें सांगलें. खूब बरें दिसलें आयकून तुमकां मेळून. देव बरें करूं. थँक्यू.